बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव आतां आनी सदांकाळ जियेता. मरणाचेर आनी पाताळाचेर म्हाका अधिकार आसा. उगडापणाचो बूक पयला बसवर 18वी बोळ. रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 18. वय आमचो समी जेजू मोगाचें नांव आतां आनी सदांकाळ तो जिवंत आसा. तो देव आमचे खातीर बोपय सक्रामेंतां हाजर जाता आसतना आमी दिमेर पडया, ताका नामान करया, ताका स्वागत करया. गावयान तें गीत आमच्या ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು, ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ या ಬುಕ್ಕಾಂತ್ F13 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 101. F13 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 101. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. सोमी सांगातला वेळ करसून सोमी आमच्या खातीर सर्गांत देवान आयलो आनी तो म्हाका आनी तुका म्हणटा हांव आतां आनी सदांकाळ जिवंत आसा. म्हाका मरणाचेर आनी पाताळाचेर अधिकार आसा. वय सोमी जेजू आमच्या मदेगांत देवान आयलो. सोमी जेजू देवान येता आसतना म्हाका जेन्ना देव बाप ताच्या सांगाता देवान येता, पवित्र आत्मा ताच्या सांगाता देवान येता. आनी देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा देवान येता आसतना सर्गस हजर जाता. मोरी माय हांगासर हजर आसा, सांत भक्त हांगासर हजर आसात, आंजवडी हांगासर हजर आसात, सर्गीचो सगळो दळबार हांगासर हजर आसा. आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसता केवल एक धवो गोवाचो वंडो, पूण आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांक, आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीक सर्गींचे वैभव हांगासर आसा. अनुभव करया. लेट अस एक्सपिरियन्स द हेवनली ग्लोरी. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರಾಧನೆ
ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಪರಮ ಪ್ರಸಾದಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಪರಮ ಪ್ರಸಾದಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ अर्घांतु का देवा बगड़ांतु का देवा महिमांतु का देवा वर्णिपातु का देवा साष्टांग प्रणाम देवा नमांतु का देवा वंदितांतु का वर्णितांतु का गायतांतु का परगडतांतु का पदवी तुका अधिकार तुका वैभव तुझो सासनाच्या सासना पवित्र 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 देव सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ऊन सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराच्या नावे येता का जय जय हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ओ मोगाच्या नो केद वर्ते भाग आमचे ऐसो दीस बो अपूर्व ऐसो दीस बो पोई सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे मोगाच्या नो आम्ही आरंभ करचे देवाच्या कृपे सवे आईच्या दिवसाची सुरुवात आम्ही करची आज सान मातेव वांजेलिस्ट तशेंच समिया जेसूचो तो अपोस्टल ताचें फेस्त मोगाच्यान आमी करनासा परब आमी करनासा सा मातेवाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरता आनी सा मातेवा बरें म्हणे समिया जेसूचो लक्षिल्यान पाटलाव कर आमच्या जिविताका संपूर्ण तरान समर्पण दिवन मोगाच्यान आमी देवाक मोगाचे जावया आमी देवाचें उतर नियाळ करया समियाच्या हाजरपणान जशें मातेवान नियाळ केलें उगडापणाचो बूक आमी काडया थंयसर 3रा वस्वर 8वी बोर्ड बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 8 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुजे विशांत तुझे विशांत हांव सगळें जाणा हांव सगळें जाणा देखून हांवें तुजे मुखार देखून हांवें तुजे एक दारवाटो उक्तो केला एक दारवाटो उक्तो आनी ती दमची सकत आनी ती दमची कोणायकी ना कोणायकी ना तुजी सकत उणें तरी तुजी सकत उणी तरी म्हजी शिकोवण तुवें पाळल्या म्हजी शिकोवण तुवें आनी पाळल्या. म्हजे थंय आनी म्हजे तूं थंय विश्वासी रावलाय तूं विश्वासी रावलाय. हालेलुया हालेलुया मोगाच्यान बोपय सक्रामेंतांत हांव समी जेजू तुजे लागीं उलोवचें तें अनुभव कर हें उतरां परतून हांव सांगता म्हज्या उपरांत सांगा तुजे विशांत तुझे विशांत हांव सगळें जाणा हांव सगळें जाणा देखून हांवें तुजे मुखार देखून हांवें तुजे एक दारवाटो उक्तो केला एक दारवाटो उक्तो आनी ती केला. दमची सकत आनी ती दमची कोणायकी ना कोणायकी ना तुजी सकत उणें तरी तुजी सकत उणी तरी म्हजी शिकोवण म्हजी शिकोवण तुवें पाळल्याय तुवें पाळल्या. आनी म्हजे थंय आनी म्हजे तूं थंय विश्वासी रावलाय विश्वासी रावलाय समिया जेजू समिया जेजू. तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हजो मोग करताय. देखून म्हजे खातीर देखून म्हजे खातीर नवो दारवाटो उक्तो करताय नवो दारवाटो उक्तो नवे करताय. अवकाश
उक्ते करताय नवे अवकाश उक्ते करताय नवे साध्यता फोव करताय नवी साध्यता फोव करताय नव्यान म्हजेर आशीर्वाद घालताय नव्यान म्हजेर आशीर्वाद नव्यान म्हाका परिवर्तन करताय नव्यान म्हाका परिवर्तन नव्या करताय कृपेन म्हाका भरताय नव्या कृपेन म्हाका अर्गां तुका भरताय. जेजू अर्गां होगलाप जेजू. तुका जेजू होगलाप जेजू. तुवें दिवची सकत तुवें दिवची सकत. तुवें दिवची कृपा तुवें दिवची तुवें कृपा. दिवचें बेसांव तुवें दिवचें बेसांव. कोणूच आडावंक सकना कोणूच आडावंक सकनात. हांव अस्कत तरी हांव अस्कत तरी. नव्या बळान तूं म्हाका नव्या भरताय बळान म्हाका तूं अर्गां भरताय. तुका जेजू अर्गां जेजू. आता उगडापणाचो बूक अवस्वर 1:18 काडया रेवलेशन चॅप्टर 1:18 भिये नाका हांव सांगा भिये नाका भिये नाका. हांव आरंभ आनी अंत हांव आरंभ आनी अंत्य. हांवच तो जिवंत हांवच तो जिवंत. एका काळार हांव मेल्लो एका काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां हांव जियेतां. मरणाचेर मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा म्हाका अधिकार आसा. वय समियान जेजू वय समियान जेजू. तूं म्हाका भिये नाका म्हणटाय म्हाका भिये नाका म्हणटाय. डू नॉट बी अफ्रेड Do not be afraid. Do not be afraid. Do not be afraid. Fear not. Fear not. Do not be anxious. Do not be anxious. Jesus, Jesus. you are assuring me. You are assuring म्हाका me. तूं भरवसो दिताय. म्हाका भरवसो तूं दिताय. आरंभ आनी अंत जावन तूं आरंभ आसाय. आनी अंत्य जावन तूं आसाय. जिवंत आसाय. तूं जिवंत आसाय. हांव सलवालां तरी. हांव सलवालां तरी. हांव निराश जालां तरी. निराश जालां Though तरी. I am depressed. Though I am depressed. Depressed. Though I am sad. Though I am sad. Though I am anxious. I am anxious. You want to bless me. You want to bless me. You want to give me grace. You want to give me grace. And recreate me, re-energize me, and newly you want to bless me. वय समियान जेजू वय समियान म्हाका जेजू. नव्यान तूं आशीर्वादित म्हाका करूंक नव्यान तूं आशेताय आशीर्वाद करताय. मरणाचेर मरणाचेर आनी पाताळाचेर आनी पाताळाचेर तुका अधिकार आसा तुका अधिकार वय आसा. म्हज्या जिवितांत वय म्हज्या जिवितांत. म्हज्या सलवणेचेर म्हज्या सलवणेचेर आनी म्हज्या वायट सवयांचेर म्हज्या वायट तुका सवयांचेर अधिकार आसा तुका अधिकार म्हाका आसा. तूं नव्यान रचन करूंक म्हाका शकताय तूं नव्यान वय रचन समियान करूंक जेजू शकताय. वय हांव समियान म्हाकाच तुका हांव समर्पण म्हाका दिता सुद्दां समर्पण दिता. जुआंचो वांजेल 4 वचर 19 बोल जॉन चॅप्टर 14:19 संसार म्हाका पळोवचो ना संसार म्हाका पळोवन पूण तुमी म्हाका पळयतले पूण तुमी म्हाका पळयतले. हांव जियेतां देखून हांव जियेतां देखून तुमी जियेतले तुमी जियेतात. वय समियान जेजू वय समियान जेजू. संसार तुका पळोवंक शकना संसार तुका पळोवंक पूण शकना. हांव तुका पळयतां हांव तुका पळयतां. कित्याक तूं जिवंत आसाय कित्याक तूं जिवंत आनी तूं आसाय. म्हज्या काळजांत आसाय आनी तूं म्हज्या काळजांत तुज्या आसाय. एकवटांत तुज्या एकवटांत हांव जियेतलो हांव जियेतलो. हालेलुया हालेलुया. होसान्ना होसान्ना. हालेलुया हालेलुया. पळय मोगाचें आमचें जिवीत आमी समयाक समर्पण दिवया आनी समयाचें हाजीरपण आमी अनुभव करया. जसे मातेवान आपलें जिवीत देवा समर्पण दिलें तो पातकी आसलो तो गिफ्ट ऑफ गॉड जालो. मातेव म्हळ्यार गिफ्ट ऑफ गॉड देवाचेंच एक देणें एक काणीक तो जालो. अर्पितां तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन म्हजें स्विकार तूं कर मोगान तें बरें घालतें हें अर्पण म्हजें. सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन म्हजे स्वीकार तूं कर मोगान तें बर घालते हे अर्पण म्हजे स्वीकार तूं कर मोगान तें बर घालते हे अर्पण म्हजे अर्पितां तुका सगळींच्या बापा सर्वस्व जीवन म्हजे स्वीकार तूं कर मोगान तें बर घालते हे अर्पण म्हजे स्वीकार तूं कर मोगान तें बर घालते हे अर्पण म्हजे मोगाचे काळीस अर्पितां बापा काळजांत म्हज्या राव मोगाचे काळीस अर्पितां बापा काळजांत म्हज्या राव पवित्रें कर कृपेन तें बर
जन्मच्या तवे तेंकर कोरपेन तेंब बेडार कर काळ जन्मच्या जीवन म्हजे अर्पिता बापा काणीक जावन आज तुका जीवन म्हजे अर्पिता बापा काणीक जावन आज तुका संतोषांते तुझे कणगे लाभय सुख राजन तुझ्या संतोषांते तुझे कणगे लाभय सुख राजन तुझ्या अर्पिता तुका सगळींच्या बापा सर्वस्व जीवन म्हजे स्वीकार तुमकर मोगन तेंब करते अर्पण म्हजे स्वीकार तुमकर मोगन तेंब करते अर्पण म्हजे हो मोगाच्या ना सुमी जेजू म्हजे लागीं तुज्या लागीं आज उलयता वगडापणाच्या बुकांत 3ऱ्या वस्वरांत थंयसर 8व्या वडीर समी जेजू म्हाका तुका म्हणटा तुज्या विशयान हांव सगळें जाणा पळय मोगाच्या न्हू जेजू म्हज्या विशयान तुज्या विशयान सगळें जाणा आमकां ताणेंच आमच्या आवयच्या गर्भांत दवरलें कित्याक तोच जावन आसा आमचो बापूय आमची आवय ही इज आवर डॅड ही इज आवर मम्मी ताचे थावन आमी आयिल्ल्या ताणें आमकां आमच्या आवयच्या गर्भांत दवरलां आमच्या आवय आनी बापाय थावन आमकां कूड मेळ्ळ्या तर देवा थावनूच आमकां आमचो जीव आनी आमचो आत्मा मेळ्ळा आमच्या आवयच्या गर्भांत थावन आज पर्यंत आमच्या जिवितांत कितें घडलां कितें आमी चिंतलां कितें आमी भोगलां कितें आमी पळयलां कितें आमी आयकलां कितें आमी उलयल्या कितें आमी केलां सगळें देवा मुखार सोडून दवरल्या बरी आसा देखून सर्वेस्पर देव मंदरसून म्हणटा हांव तुजे मुखार एक दरवाटो उक्तें करतलो कसलो तो दरवाटो आशिर्वादांचो दरवाटो तुजे जिवितांत परिवर्तन करचें तसलो दरवाटो तुज्या जिवितांत नवी आशिर्वादां बेसांवां व्हळोवन येवचें तसलो तो दरवाटो तुज्या जिवितांत असले ते सोलवण्यो आनी सगळे नपयस कर तुज्या जिवितांत चड आनी चड अभिवृद्धी समृद्धी प्रॉस्पेरिटी ब्लेसिंग्स या ग्रोथ एंड तुज्या जिवितांत सुख संतोष समाधान बरें काम बरो दिसपडचो ग्रास तुजी आलेंतां उर्जीत करूंक तुजें शिकप मंदरसूंक तुज्या जिवितांत तुज्या देव आपोवण्या प्रमाणे जियोंक एकसुरी जिणी या काजरी जिणी या रिलिजियस जिणी या तुज्या जिवितांत समाज सेवा कर आपणाक समर्पण कर जियोचें या तुजें बिझनेस या तुवें घेतले ती येवजण्यो योजना तांतूं तुवें वर्त तरान महिमे बरी जावंक देव एक नवो दारवाटो उक्तो करूंक आशेता अशें देव दारवाटो उक्तें करतना तुज्या जिवितांत थोडे दारवाटे तो बंद करता थोडे दारवाटे तो दामता ही क्लोज सम ऑफ द डोर्स इन युअर लायफ डोर्स ऑफ फेलियर निराशपण देदेसपरपण तुज्या जिवितांत सलवलाय परिक्षेनी फेल जालाय तूं या तुज्या बिझनेसांत लॉस जाला तुका तुज्या जिवितांत देंवसराचे सैतानाचे बंदडी आसा वायट संवय आसा थोड्यो सोडूंक तुका जायनात या निराशपण आसा देदेसपरपण आसा जिवीतच नाका म्हण बघता देवच ना म्हण बघता कित्याक जियोनचें म्हण बघता आपूण एका मन जाती मरी म्हण बघता देखून जीव घात करया म्हण बघता फील लायक कमिटींग सुइसायड फील लायक डिस्ट्रॉयींग द लायफ आनी असले सगळे दारवाटे स्वामी जेजू धांपूंक आशेता कित्याक स्वामी जेजू केदो व्हडलो अधिकार आसा तोच आमकां उगडापें करता उगडापणाच्या बुकांत पयल्या वस्वरांत थंयसर 18व्या बडीर रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 18 भिये नाका म्हणटा तो डू नॉट बी अफ्रेड म्हणटा आय एम दी अल्फा अँड आय एम दी ओमेगा आय एम द बिगिनिंग अँड आय एम दी एंड हांवच आरंभ आनी अंत हांवच तो जिवंत म्हणजे मोगाचें न्हू ससना जी येता म्हळ्यार देव एकलो मात्र ह्या संवसारांत सगळे संगती मोगाचें नांव पाशार जातात कोरोना व्हायरस 2-3 वर्सां पयलें विशेश तरान आसलें आज तें ना थोडे ग्रेस्त आसले आज दुर्बळे जाल्यात
थोड्या काळा पयलें थोडे दुर्बळाले आज ग्रेस्तल्यात, थोडे व्हड व्हड गुडे आसले पडून गेल्यात, नवे गुडे दोंगर जाल्यात. वातावरणय बदलतच रावता मोगाच्या न्हू. आनी आमी इल्ले शिकलेले आमी जाणा ही भुंय सयत शाश्वत न्ही. थोड्या करोड वर्सां उपरांत ही भुंयच ना जातली. पूण मोगाच्या न्हू आमचो देव सासनाक जी येता देखून तो म्हणटा हांव जिवंत देव पूण एका काळार हांव मेल्लो. म्हणजे स्वामी जेजू म्हज्या खातीर तुज्या खातीर कुर्सार तो मेलो. आनी तो मरता आसतना मोगाच्या न्हू आमची सोलवण्यो, आमच्या जिवितांत असले शिराप, आमच्या जिवितांतले आमच्या पातकाची शिक्षा, आमच्या जिवितांत असली आमी केल्ली ती पातकां सगळीं ताणें आपणाचेर घेवन, आमच्या जिवितांत असचे सगळे नश्ट ताणें आपणाचेर घेवन, आमच्या जिवितांत असली देवसाराची सैतानाची ती बंदडी सर वायट सवय आपणाचेर घेवन तो कुर्सार मेला. जर तर आमी ताजे थंय एकवटावन जाल्यार ताज्या सांगाता पुनर्जिवंती जातली हांव म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून स्वामी जेजू म्हणटा पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेता, मरणाचेर आनी पाताळाच्या त्या संवसाराचेर म्हाका अधिकार आसा. वय मोगाच्या न्हू आमच्या सलवणेचेर स्वामी जेजूक अधिकार आसा. तो फरमाय जाल्यार पुरो तुज्या सलवणी सगळ्यो गेलवणी जावन ऑल युअर फेल्युअर्स विल ट्रान्सफॉर्म इन टू सक्सेस अँड ग्लोरी इन युअर लायफ. देखून तुजें जिवीत समयाक तूं समर्पण दी. देव तुज्या दोळ्यांक दिसना पूण भावार्थान तूं ताका समयाक पळोवंक शकताय. देखून स्वामी म्हणटा जो आमच्या वांजेलान 14व्या वस्वरान थंयसर 19व्या बडीर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 संवसार म्हाका वळखना, द वर्ल्ड कॅनॉट सी मी. संवसाराचो मनीस, संवसारा लाभदलो मनीस, देव ना म्हणून रक्तमासाच्या वंदवण्यांत बुडलो मनीस ताका देव दिसना. पूण स्वामी जेजू म्हणटा तुमी म्हाका पळयतल्यात. कित्याक तुमी पळयतल्यात? कित्याक हांव जियेता देखून, हांव तुमचें तें आसा देखून तुमी जियेतल्यात. वय मोगाच्या न्हू जेजू म्हजें तें तुजें तें जियेल्ल्या वेळार आमचें जिवीतच बदलता. एक भयण ह्या हप्त्यान हांगासर रेतरी करूंक आयिल्ली म्हणटा तिच्या भयणी सांगात हांगासर रेतरी करूंक आयिल्ली. तिका भुरग्यांचें देणें नातलें, भुरग्याचें देणें जावंक असाध्य म्हणलें दाक्तरान. पूण जेन्ना तें दैविकुल रेत्र मंदिराक आयले, रेतीर ताणें गेली, आपलें जिवीत ताणें स्वाम्याक समर्पण दिलें आनी स्वाम्या मुखार तें रडलें. ताजे जिवितांत असले सलवणे, ताजे जिवितांत असले पिडा शिडा सगळे सोम्यान गुण केले. आनी ते म्हणटा सोम्या तें एकवटता, सोमी म्हज्या काळजांत येवन जियोंक लागलो. ताणेंच म्हज्या कुडींत आसले, म्हाका भुरग्याचें देणें जावं कसले अडकळे आसले सगळे ताणें पयस केलें आनी भुरग्याचें देणें दिलां. मात न्ही आतां म्हज्या गर्भांत जवळीं आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देव दिता आसतना मोगाच्या सर्ग उदकन भरपूर मापान तो दिता. एक न्ही दोगां भुरगीं आपल्या गर्भांत आसात. देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवंक ते आयलो. आनी एकलो भाव ह्या दिसांनी आयिल्लो म्हणटा म्हज्या जिवितांत 3 करोडांचे रीण आसले, समस्या आसले, बिझनेस बुडलें, हांव जुगात करचें म्हणचें चिंतलें. तसल्या वेळार हांव दैवीक रित्र मंदिराक आयलो. थंयसर म्हाका समजलें देव जिवंत आसा. माय गॉड लिव्स, माय गॉड इज अलायव. आनी तो म्हज्या जिवितांत वरती अजापां करूं शकता. नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर हिम. ही इज एल शाडाय. त्या सोम्याक म्हजें जिवीत हांवें समर्पण दिता आसतना ताणें म्हाका जिवितांत नवी वाट दाखयली. ताणें म्हज्या जिवितांत नवे दारवाटे उक्ते केले. म्हज्या जिवितांतले सलवणेचे आनी नश्टाचे लॉस, रीण सगळे तसले दारवाटे ताणें धांपले. देखून चौकास चौकास हांव कितलें पयत पुस्तक वाचून सोमयाची एकवटान जियोंक सुरू केलें, देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवंक सुरू केलें, तितलें म्हज्या जिवितांतले सगळें रीण फारीक करूंक, नश्ट उणें करूंक देवान म्हाका फोव केलें. आज म्हजे बिझनेस नव्यान वय आपुरबेन लाभ करीत आसा. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत देव येवंक आशेता. आज मातेवाची ते फेस्तावन आसा. कशें मातेवाच्या जिवितांत जेजू आयलो. सकट लोकांनी चिंतलें तो एक सुंकागार, तो एक पातकी, तो एक शिरा पडलोलो, तो वय कोणाकी नाका जाल्लो म्हूण चिंतले मोगाच्या. पण जेन्ना जेजू ताच्या जिवितांत आयलो ताचें नांवच ताणें बदलिलें. जेजून म्हळें आनी मुखार तूं माथेव, माथेव म्हळ्यार मॅथ्यू म्हळ्यार गिफ्ट ऑफ गॉड. Till now, people thought you are a curse of God, but now onwards you will be a gift of God. बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट केल्ले मोगाच्या न्हू परतून तें गीत गावन आमकां आमी माथेवर म्हणे माथेवा बरी देवाक समर्पण दिया. आमच्या जिवितांत आशिर्वादांचो शिवर वळोन येतलो. सर्वस्व म्हजें भेटयता तुका, ओपून गे मोगाळ बापा. सर्वस्व म्हजें भेटयता तुका, ओपून गे मोगाळ बापा. सुंदर तूं कर, नंदन तूं कर, भेटयता सेवेक तुज्या. सुंदर तूं कर, नंदन तूं कर,
अर्पिता सेवेक तुझ्या दोन्ही हात वर करून समर्पण मी तुझ्या अर्पिता जीवी. तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुम कर मोगांतेंबर कलते अर्पण मुझे स्वीकार तुम कर मोगांतेंबर कलते अर्पण मुझे. मोगाच्यान आमची त्या समयाक आमी समर्पण दिवया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात, बर्थडे सेलिब्रेट करना आसात, तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां देवाची मिसनार आशिर्वाद मागता. काजाराचो दीस आचरतल्यांकी या संभ्रम करतल्यांकी देवाची मिसनार आशिर्वाद आमी मागता. जन्म दिवस आचरता स्टेविशा फेर्नांडीस UK 51st बर्थडे विन्सेंट मेनेजस शारजा. देवा कर्ग आनी होगलाप दिता दैवी कलोरेत्र मंत्राद्वारे वरती अजपा विज्मिता आनी जिवितान देवाची विसनार कृपा अनुभव केलेली ती. आयरीन वेगस एयाडी मँगलोर, रोलिशा डिसोजा कल्याणपूर, डॅफनी फर्नांडीस बिकर्नाकट्टे मँगलोर. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. सर्जरी जाल्ले घाई गुण जाल्यात आनी दुखी पयस जाल्या. गर्भाचें ऑपरेशन आसलें, युतरस ऑपरेशन बऱ्या तरान जालां. कॅन्सर जावंक साध्य आसा म्हणलें, पूण आतां रिपोर्ट संपूर्ण तरान नेगेटिव्ह आयल्या. डाक्टरस म्हणटा देवान बरेंपण केलां म्हणून. पायल्स पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत, पिडा गुण केल्ल्या पासून. आनी अनकिटींत विशेश दूख आसली, म्हळ्यार पोटान दूख आसली, तातूंत आल्सर्स आसात, गॅस्ट्रायटीस आसा आनी एसिडिटी आसा म्हण डाक्टरान सांगलें. पूण दैवी कलोरेत्र मंदिरान रेतेर केल्या उपरांत संपूर्ण तरान गुण जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. नी सर्जरी जाल्ली, ताजे उपरांत विशेश दूख आसली, चलोंक जायनासलें. वय दैवी कलोरेत्र मंदिरांत विनवणी केल्या उपरांत ती गुण जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. कॅन्सर पिडा 2nd स्टेजीर आसली. आवयक तशेंच दुयेक दोगांयची पिडा देवान निवारलेल्या पासून दोगांयचो जीव वाचयल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. किडण्यांची समस्या आसून डायलिसीस सुरू केल्लें, पूण देवान काकूत दाखोवन आतां डायलिसीस रावयलां आनी किडनी बऱ्या तरान फंक्शन करता. देखून लिव्हरांचे समस्या आसले देवान गुण केल्ल्या पासून. IELTS एग्जामान देवान पास केल्ल्या पासून, OET एग्जामान देवान पास केल्ल्या पासून, बऱ्या विद्या संस्थांत भुरग्यांक प्रवेश मेळोवंक देवान फोव केल्ल्या पासून. जर्मनींत ती पर्मनंट विजा थंयसर मेळिल्ल्या पासून आनी थंयसर कॅनडांत बरें काम मेळिल्ल्या पासून. इंग्लंडांतय थंयसर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासून. ऑस्ट्रेलियांत हांव वय विजा कॅन्सल जावची आसली, देवान ताका निवारलेल्या पासून. कोर्ट केसींत देवान जैत लाभयल्ल्या पासून आनी तशेंच दुबयंत काम फोव पडल्या पासून ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासून भाव आनी भयणी मदें माया मोगान इत्यार जावन जागो वांटो जावन आतां वय तांच्या आर्थीक अडचणी सगळी देवान पयस केल्ल्या पासून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी मोगाच्यान विविध त्या सांव पासत आमी मागया. सांतीसीम त्रिंदाती लागीं विनंती करून मागोन आसात. तांकां प्रोटेक्शन मेळच्या खातीर आनी बेगीनच बरें जावच्या खातीर प्रज्वल गोंयांत तावन तशेंच शिकपाचेर मन केंद्रीकृत करूंक आनी बरी भलायकी लाभोवंक आयरन मुलुंड भुरग्याचें देणें मेळच्या खातीर स्विडा आनी जैसन फुटाडो मँगलोर भुरग्याचें देणें मेळच्या खातीर साबार जाणांनी मागोवंक उलो दिला. PCOD आनी फायब्रॉयड्स आनी म्हयन्यासर रक्तस्रावाचे समस्या आसल्या साबार भयण्यांनी हांगासर मागोवंक उलो दिला. कॅन्सर पिड्यांतले देवान गुण करचे खातीर जाग्याचे समस्ये इत्याद तुमच्या वसत आनी जागो वेळार विकून वचोन तांकां आर्थीक अडचणी आसा, नवें घर बांदूंक चिंतलां तें तांकां साध्य जावच्या बसत. मालगाड्यांचो जागो आसा, भाव वांटेकार तांकां दिवंक तो तयार ना, पूण हांकां बेगीनच गरज आसा गरबांची. देखून मालगाड्या भावान ती मत उजवाडोवन ताणें भाव भयणी सांगता जागो सगळो वेळार वांटेकार दिवच्या खातीर आनी तशेंच भुरग्यांचे देणें लाभचें पासत, बरी सैरीक जावचें पासत आनी काजाराचें कार्य आसा तें बऱ्या तरान जावचें पासत. पयशांची गरज आसा ते वेळार बँकाचेर लोन मेळचें पासत आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचे खातीर आनी काम जावचें पासत आनी बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळचे पासत, MBBS सीट मेळचें पासत आनी तशेंच BSc नर्सींग करूंक साध्य जावचें पासत. लॉ कॉलेजींत प्रवेश मेळच्या खातीर तशेंच विविध त्या सांगा खातीर मागोवंक उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. विशेश जावन आमी मागया येवच्या आयतारा तावन हांगासर कन्नडांत विशेश रेतेर जावची आसा. वय 22 तारखे तावन 20 आनी 6 तारखे पर्यंत
ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ 22 ಐತರ ಸಂಜೆ ಸೋವರಾರ್ ಹಿಕನ್ ಕನ್ನಡ ರೀತಿಯ ಸುರ್ಜತಾ ಬ್ರದರ್ अँटनी राज ब्रदर सीजी थॉमस आणि तशेंच ब्रदर अमृत राज बेंगळूर तावन येतात. ह्या रितीन चडांनी चड लोकांनी वांटो घेवन ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत वस्ती रितीर करून जायतीं आशिर्वादां बेसांवां जोडून घेवच्या बसती आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. ऐकमचे प्रार्थन येसोम्या ऑक्टोबराच्या 3, 4 आणि 5 तारखेर हांगासर वार्षिकोत्सव जावंचो आसा. दैवी कॉलोरेंत मंदिराचो ब्रदर प्रकाश डिसूचा बॉम्बे तावन येतलो. 3, 4, 5 तारखेर ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा ऑक्टोबराच्या हांगासर चडांनी चड लोकांनी येवन ताचे द्वारे देवाचें उतर आयकून चडांनी चड बरेपण जोडच्या खातीर आनी वार्षिकोत्सव बऱ्या तरान संभ्रमीक तरान जावच्या खातीर मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. ऐकमचे प्रार्थन येसोम्या आता आमी मरण पावल्या सर मलकाण्या पासून मागया. कुटुंबा सरलेल्या मलकाण्याचो उडास करता. सिंथिया वास उद्यावर 2nd डेथ एनिवर्सरी जुलियाना लुईस देरेबैल फुलकतली आत्म्याचो उडास करता. मेवी मिरांडा संतकाटे देवादीन अपोलिना आणि फ्रांसिस डिसोजा मीरा रोड लिल्ली मिनेजस बेळमन 2nd मंथ्स माइंड मास आयरीन रीटा मिनेजस आणि नवीन मिनेजस कासिया फुलकतली आत्म्याचो उडास करता. बेनेडिक्टा माचादो मेरला पदाव देवादीन रोनाल्ड विक्टर पिंटो दुबई निकोलस आणि सिसिलिया डायस मँगलोरू पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. लीना फेर्नांडीस बेंदूरू सर आत्म्या पासत मागता. डेविड आणि वेनी लोबो वामंजूरू सर आत्म्या पासत मागता. जॉन आणि सेलिन डिसोजा फेरार देवादीन जॉन मातयास ऑन 101st बर्थ एनिवर्सरी पिलार देवादीन सेलेस्टिन पिंटो कारकळा मेरी मिनेजस बंटवाळ ससनास विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थाचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमेन. दिमेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर आशिर्वाद जोडटा आसतना आमचें जिवीतच ताका समर्पण दिवं. अर्पिता तुका सगींच्या बापा सर्वस्व जीवन मचे स्वीकार तुंकर मोगान तेंबर फलते हैं अर्पण मुझे स्वीकार तुंकर मोगान तेंबर फलते हैं अर्पण मुझे. ये 32 पेज 30. संतस बरीत काळसां मंदिरांत जमल्या कीर्तनांनी सोम्या तुजी स्तुती गाता कलतेपणी धरण्या प्रणाम अर्पिता तुजे कृपेन बरमून पराता तुझे वेदी भोवती एकठांय जाल्या आमकां सामी आसोपून दिता भक्तीन उर्बेन तुका आराधन करता सर्वेस परा आमचेर घाल तुझे बेसान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. अधिक मोगाचे न्हू आज भाग्यवंत मातेव धर्मदूत आणि शुभ वर्तमानकार हाची परब आमी आचरता. मातेव वांजेलिस्ट जावन आसा. नव्या तेस्तामेंतान पयलो बूक मातेवाचो वांजेल जावन आसा. देखून तो वांजेलिस्ट जावन आसा. सांगातास तो धर्मदूत म्हणजे तो आपोस्तल जावन आसा. जेजूच्या 12 जाणां आपोस्तलां पैकी एक जावन आसा. पूण ताच्या जिवितांत एका तरान तो भोव कनिश्ट जावन आसलो. कित्याक तो एक सुंकागार जावन आसलो. सुंकागार म्हळ्यार ही वॉज ए टॅक्स कलेक्टर. जेजूच्या काळार जुदेवाचो गांव इस्रायल रोमाच्या चक्रवर्तीच्या अधिकाराखाल आसा. देखून रोमाच्या चक्रवर्तीच्या अधिकाराक जुदेव दुस्मान म्हूण लेखताले. दे वर कन्सिडरींग द रोमन्स ॲज देअर एनिमीज. आनी त्या दुस्माना खातीर वावुरतल्यांक आमी आमच्या गांवांत गद्दार म्हणटा.
म्हणजे आमकां धिक्कार करून दुस्मना सांगता एक कोडलो म्हणटा देखून मातेव रोमाच्या चक्रवर्ती खातीर तो वावुरतलो आनी लोकां कडचें सूख वसूल करतलो देखून लोक ताका पातकी म्हण आपयतलो मात न्ही तो तांचो दुस्मान पूण ते लेखताले देखून मातेवाक कोणूच मान दिनातलो कोणूच ताका सन्मान करिनातले कोणूच ताचे विशयान बरें उलयनातले तस जाल्यार मातेवाच्या जिवितांत सोमी जेजू आयलो आनी ताका म्हणालो ये म्हजो पाटलाव कर मातेव सट्ट करून उठलो आनी जेजूचो पाटलाव करून गेलो देखून ताचें जिवीतच बदललें पयलें ताका सककडे लेवी म्हण आपयतले ताचें नीज नांव लेवी पूण जेजून ताचें नांवच बदलिल्लें माथेव म्हणे इट मिन्स इज द गिफ्ट ऑफ गॉड मोगाच्यान जेन्ना देव आमच्या जिवितांत येता जेजू आमच्या जिवितांत येता पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमच्या जिवितांत येता आमी कनिश्ट आशिल्ले देवाच्या राज्यांत वर्ते श्रेश्ठ आमी जाता मातेवाचें जिवीत हाका एक साक्ष जावन आसा तर एक घडीभर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया आमी देवाकार गाणी होगलाप दिवया सा मातेवाच्या त्या वांजेला पासून ताच्या मुखार प्रगट जाल्ल्या त्या सोमयाच्या सुवार्ते पासून सांगातच मातेवा बरी आमच्या जिवितांत सोमयाक आमी स्वागत करया मातेवाच्या जिवितांत असले पातकां बरी आमच्या जिवितांत असलीं पातकां आमी वळखून घेवन सोमया थंय आमी संपूर्ण तरान नवें जिवीत जियोंक फुडें सरया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध बगेन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकृत कर सोम्या काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर सोमिया काकृत कर सोम्या काकृत महिमा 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 देवा गोसगी आणि शांती ताच्या इष्टांत संस्कारी सर्वेश्वरा देवा सगींच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या कोर वैभवा पासून आमी तुका करता सोमिया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर तू बाबाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र
एकलोच तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सुंकू वसूल दरा माते वाक जेजूचो धर्मदूत जावंक व्हड्या काकुतीन तुवें विसरून काडलोय. आपलें जिवीत बदलून सगळ्या काळजांत आनी जेजूचो पाटलाव केलो आनी तोंडान लिखणेन आनी रक्तान आपल्या गुरूचें शुभ वर्तमान ताणें परगट केलें. त्याच उर्बेन तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आनी भोव करून आमच्या जिविताच्या नव्या सालीन ती परगट करूंक भाग्यवंत मातेवाच्या विनवणेन आमकांय कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या कुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांव पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, सोम्या खातीर बंदिवंत जावन आशिल्लो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. सदांच ल्हानवीक भोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्रत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत एकामेकांतय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच भरवसो, तशें एकच पवित्रत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पविस्नान, एकच देव, तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप. सकडां प्रास तो व्हरतो, तो सर्व मुखांत वावुरता आनी सोमेस्तान थंय जियेता. तरी पूण आमच्या मदल्या हरेकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्यांचो वांटो लाभला. ताणें लोकांक देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक सुवार्थेगार जावचें, थोड्यांक सभांचे गवळी आनी शिक्षक जावचें देणें. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मन्यारपण दिवचो ताचो शेवट. अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरले वरवीं आनी ताची गूण जणवाय जोडिल्ले वरवीं आमी क्रिस्ता थंय शेवटी एकवटतल्या. एकवटून जाणटी जाता, जाणटी जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेचे भक्तेक पावता. देवाचें उतर. देवाची वडोपकार. श्लोक. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गासता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गासता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजल सांगीत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयत आसा. श्लोक. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गासता. शब्द ना, उतर ना, तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गासता. तांचो संदेश संवसाराच्या सिमा पर्यान पावता. श्लोक. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गासता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुका देवा वाखणताव, तूं सर्वेस्पोर म्हूण वळखताव. धर्मदुतांचो महिमेवन जमो तुका उल्लासता सर्वेस्परा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. मुखार चलत वेता जेजून सुंक्या काट्यार बसोन आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान.
माथेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सवे पंक्तीर बसले. हें फारिजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसां लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचे उथर वखणी तुका क्रिस्ता. अदीक मोगाचे न्हू, जेजू आयिल्लो पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. मातेवाच्या जिवितांत मातेव एक पातकी सुंकागार लोकांनी ताका सांडलेलो जावन आसलो, पूण जेजू तेन्ना ताच्या जिवितांत आयलो. ताचें जिवीत संपूर्ण तरान बदल्लें. उठलो आनी जेजूचो ताणें पाटलाव केलो आनी जेजूचीं उतरां ताणें बरी करून जिखून धरलीं. उडास कर ताणें ताची सुवार्ता बरी करून बरयली आनी ताची सुवार्ता गेल्या त्या 2000 वर्सां तावन सगळ्या संवसाराक आसुनूच आसा. ताच्या जिवितांत जेजूचो इतलो लागशिल्ल्यान ताणें पाटलाव केलो की जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत पवित्र आत्म्यान भरून सगळ्या नेत्यांनी वचून ताणें सुवार्ता परगट केली. विशेश जावन ताणें इजिप्तांत आनी इथिओपियांत ताची सुवार्ता ताणें परगट केली. तो लगभग 90 वर्सां प्रायपर्यंत सुवार्ता परगट करीत आसलो आनी उपरांत मार्तिरांचें मरण तो मेलो. अशें तो ताच्या उतरांनी, ताच्या लेखणेनी आनी आपल्या रक्तान क्रिस्ताक ताणें साक्ष दिली. ताचें नांव जेजून बदलिल्लें जावन आसा. माथेव म्हणलें नांव दिलें. ही वॉज ए गिफ्ट ऑफ गॉड. खरेपणी त्या आपोवण्याक सरीत जावन तो जियेलो. देखून एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत थंयसर सांत पावल आमकां म्हणटा, तुमकां मेळ्ळेल्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिणी तुमी जियेया. म्हणजे मोगाचें नांव देवान आमकां आपोवच्या पयलें आमी पातकी जावन आसल्यां, कनिश्ट जावन आसल्यां, सोम्यान आमच्या जिवितांत नवीं दारां, नवे अवकाश आमकां उगडले आनी ह्या महिमेच्या जिविताक देवान आमकां पावयलां. तर त्या पातकी जिणयेक आमी फाट करीजय आनी सोम्यातय नवें जिवीत जियेजय. जशें मातेवाच्या जिवितांत देवान कितले महिमे बरयत संगती केल्यो, तुज्या म्हज्या जिवितांत तो खंडीत जावन तो महिमे बरीत संगती करतलो. देखून आमकांच आमी ह्या उंड्या आनी वायना सवें सोम्याक समर्पण दिवया आनी बेटवणेचें गीत आमी भक्तीपणी गावया. C45 पेज 114. दिन कितें सोमिया तुका ए बेटोने वेळा ना कितेंच म्हजें म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका, म्हाकाच भेटयता तुका. दिन कितें सोमिया तुका ए बेटोने वेळा ना कितेंच म्हजें म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका, म्हाकाच भेटयता तुका. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोबोगाळ बापा, भाग्यवान मातेवान आपलें जिवीत आनी सगळे आपले गुण उदार काळजान जेजूच्या सेवेन करशिले. तसलेच उमेदीन आमचें जिवीत शुभ वर्तमान परगटचे खातीर समर्पण दिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती
सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशा मी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आणि शासनाच्या देवा आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. आमच्या सासणी गवळ्या तुजो हिंड तुमके दिनस जाणी नाही पूण भगवंत धर्मता वरवीं निरंतरी तो तूं राखताय. तुजी पवित्र सभा सोलोंगच्या तुझ्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी जावन तुवें तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बरां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारासो सर्वेश परतो सर आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान. कोण सगी तुका जय कोण सगी तुका जय कोण सगी तुका जय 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 कोण सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय कोण सगी तुका जय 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 कोण सगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेसून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सम्य जेसू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसिंतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येसर आमी तुझे मरण पगडता. बापा जेसूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवानपणासा आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवीत सवंडो आनी सडूणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांस आमी उडास करया. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांड मेट्स आनी त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्या बरी सर्गींच्या बापा लागीं आमी भक्तीपणान मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आनी आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभृतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाताचे दीस घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी समारा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फाव कर. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमच्या सवय आसूं. माया मोगा सगळं शांती समाधान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या तरी आमचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. मोकाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सडवंदारा जेसू आमच्या पसनारा लाभय जीवित जीवदातारा. कितली मोवाळ काकू तुजी असीम दयाळाय सगींची देवी काणंदा दोस करची पवित्र करचीण आमची. प्रार्थोया. सर्गीच्या बापा भाग्यवंत माथेवान संतोष बरीत काळजान सोडवणदाराक आपल्या घरा जेवणाक आपोवन सन्मान केलो. बऱ्या मनशांक न्ही बगार पातक्यांक आपोवंक आयिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान नवी घटाय जोडून काळजाच्या व्हड्या उर्बेन आनी संतोषान शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आमी जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. आज शनिवाराचो दीस विशेष कृपेचो दीस. फाल्यां सांजेर तावन उडासरा आयतारा तावन सप्टेंबराच्या 22 तारखेर विशेष कन्नಡ ವಸ್ತಿಚೆ ರೀತಿರ ಸಹ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ವಸತಿ ಧ್ಯಾನಕೂಟವಿದೆ 22 ತಾರೀಕಿನಿಂದ ಆದಿತ್ಯವಾರ ಸಂಜೆ 6 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 1 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ಇರುವುದು. वसोनेयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F6 पेज नंबर 219. सम्य हावेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. शिकय म्हाका क्रिस्ता पासत वावरूंक शुभ वार्ता तुजी हांवें प्रसारूंक
सौम्य हांवेता तुका अर्गां